जोरी तर गोंय वेगळें उरलें तें क्रिस्ती समाजाक लागून हातून मात्तूय दुबाव ना कित्याक 100% क्रिस्ती समाज पयले सुवातेर गोंय मर्जेरा आड वोटींग केलें भाशेची हें जाली तेन्ना 100% सगळे कोंकणी भाशेक आदार दिलो म्हणटच हें कोणाच्यान विसरपाक जायना पूण क्रेडीट दिवपाच्या वेळार आमच्या फुडाऱ्यांनी इल्ली तेमा केलें आनी आदार करता तें दूख क्रिस्ती समाजाक दिसलें गोंय महाराष्ट्रान घातलें जाल्यार मराठी आमची भास जातली आनी तेका लागून इम्पोज आनी ते सारके भियेल्ले आनी त्या खातीर 100% Christian population voted against merger. Hardly 10% non-Christians voted, which gave us that 34,000 lead. एक बरें गोंयच्या हितून इलेक्शनाच्या वक्तार कम्युनल डिवायड जाता पूण इलेक्शन जाल्या उपरांत कित्याक आमचे शेजारी हांगा त्या दिसांनी मातशें कुशीन रावप पूण इलेक्शन एकदां जालें मागीर कोणी जिखलो कोण हारलो देर इज नो प्रॉब्लम मागीर आमी एकामेका बरोबर ती पळय दुस्मानकाय आहा ती मनान घेवन रावना त्या खातीर हांव जाल्यार म्हणटा गोंयचो समाज वेगळे भाशेन हेरां समाजा भाशेन न्हय हांगासर आमचे मदें आनी हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदें जरी एका खिणान तांचे मदें इल्ली दुस्पट जाल्या पूण रोखडीच ती कॉम्युनल हार्मोनी परतून तिणी सालसेतचे पोरजेक सलाम करता कित्याक त्या काळार ते नागरीक जरी तर सारके एकवटान रावंक नासले जाल्यार घडी आमकां हे दीस पळोवंक मेळचे नासले आयज जे हांगासर 14 मंत्री आहा तेन्ना सुरवातेक फकत 3-4च आसताले पूण हे मंत्री थंयसर पर्यंत एकलो पासून जावपाक शक्य आसची नासली कित्याक आमी एक धाकटुलो जिल्लो ह्यो कलेक्टर आनी एक SP आमकां सगल्यांक पळयतलो आहलो म्हाका जाल्यार एक दूख भोगता कित्याक जॅक सिक्वेरा वॉज द लिडर आनी ऑफ एंटी मर्जर बांदोडकार वॉन्टेड टू मर्ज गोवा मागीर तो हें जाला मागीर ताणें मानून घेतल्या पूण बांदोडकाराचो पर्यंत पुतलो घातलो पूण जॅक सिक्वेराचो कोणें आजून पर्यंत घालो दयानंद बांदोडकार चीफ मिनिस्टर जालो ताणें पळय इस्कॉलां घातलीं बरोबर गांवांनी 2-3 पर्यंत इस्कॉलां इन थावजंड्स मराठी जावं कोंकणी जावं कितें जावं पूण इस्कॉलां घातलीं तें साधन सो हें पुर्तुगेजान केलें ना आनी पुर्तुगेजान जें कितें केलें तें फकत एलायट लोकांक गिरेस्तांक आनी त्या पासत बहुजन समाज केन्नाच पुर्तुगेजा बरोबर नासलो आनी जे लोक तेन्ना इलायट म्हणून पुर्तुगेजांचे आपली पदवी चलयताली तांकां ते काँग्रेसान आसले थोडे युनायटेड गोवान्सान आसले ताका लागून आख्खो बहुजन समाज महाराष्ट्रावादी रावलो आमच्या पॉलिटिशियनी आमकां फटयले एक पयले सुवातेर दुसरे सुवातेर जे पळय नॉन गोवन्स गोंया आयले तातूंत आमची अस्मिताय हें डायल्यूट जावंक लागली आतां तो पयशी जेन्ना पळय ओपिनियन पोल जाल्लो तेन्ना 60% हिंदूज आसले 40% क्रिश्चन जाल्ले आयज तूं पळयशी इट इज 25% क्रिश्चन्स 75% हिंदूज गोंयकार वाडोवंक ना हिंदूज वाडले जे पळय सगळे महाराष्ट्रा गुजरात म्हणजे कर्नाटका हे सगळे आउट ऑफ द 15 lakhs ऑलमोस्ट 5-6 lakhs आर नॉन गोवन्स आनीक 10 वर्सांनी ते वाडटले आनी फाल्यां जायत घडये गोंयान इवन आमचे हितून सेक्रेटरिएटान गव्हर्मेंटान तांचे मनीस बसतले हितून दुबाव ना आमी आमच्यो जमनी विकपाक लागले जरी तर तूं तुजी आयडेंटिटी सांबाळटलो जाल्यार पयले सुवातेर तूं तुज्या भाटा बेसाचो धनी म्हणून आसपाक जाय बरोबर आमी कितें केलां आमच्या लोकांनी चड करून आतां ते काडटा आनी भायर वयता येता जमीन विकता चल्ले आनी ह्यो जमनी कोण घेता
नॉन गोवन्स गोंयकार न्हू आतां गोंयची आयडेंटिटी इज इन डेंजर इज इन डेंजर कित्याक जितले नॉन गोवन्स वाडटा कितें आनीक एक तूं पयशे जाल्यार जितले नॉन गोवन्स गोंया येवन सेटल जाल्यार तेणी सगल्यांनी आपआपल्या प्रांताचें एसोसिएशन केलां केरळाचें आहा ते केरळा एसोसिएशन आहा कर्नाटकाचें आहा तेंचें एसोसिएशन आहा म्हणजे अशें जाल्ल्या कारणान ते गोंया रावता गोंया शिकता गोंया पोट भरता पूण ते एकठांय जावन आपली जी पयस आयडेंटिटी आहा ती सांबाळटा तरी पूण आतां कितें उरलां तें पुणें सांबाळपाक आमच्या सरकारान उपाय घेवपाक जाय कितें करपाक जाता आतां तूं पयशे जाल्यार जमनी विकप जाता सगल्यो भायल्या लोकांक तितून मिनिस्टर भागीदार आहा तातूंत MLAs भागीदार आहा म्हणजे तुमीच हाडटा तांकां MGचे थोडे आमदारांक ओडून काडलेले सरकार उडोवपाक बांदोडकाराचो तेन्ना आमचो वालेंत सिक्वेरा फ्रॉम कांदोली वॉज द कालांगूट MLA आनी तो तितून आसलो तो बांदोडकाराक गेल्लो हेल्प डिफेक्शन कितें पळयतलो लोकांनी वचोन तेच्या घराचेर फातर घालून ताका तेन्ना तें पूण आयज तें घडोना परिस्थिती बदलली सगळी आतां आयज सारकें सत्कार करता आनी कितें आयज 16 जानेवारीक हो दीस आयडेंटिटी डे वा अस्मिताय दीस म्हणून गोंयांत मनयतात कारण ह्या दिसा 58 इयर्स बॅक म्हणजेच 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा गोंयांत एक हिस्टोरीक ओपिनियन पोल जालो हो ओपिनियन पोल भारतांतलो फर्स्ट ओपिनियन पोल खंयच्या राज्यांक जाल्लो आनी हो ओपिनियन पोल ह्या कारणा खातीर घेतिल्लो की गोंय महाराष्ट्रा भितर विलीन जावचें वा मर्ज जावचें ऑर गोंयची वेगळी आयडेंटिटी उरची हे 2 ऑप्शन आशिल्ले आनी ताका 2 सिंबल दिल्ले एक आशिल्ली फूल हे फ्लावर बीच सिंबल तो सिंबल आशिल्लो गोंय महाराष्ट्रान मर्जर करपा खातीर आनी 2 पानां आशिल्लीं 2 लिव्स हो सिंबल आशिल्लो गोंय सेपरेट दवरपा खातीर आनी ताजे खातीर गोंयभर आंदोलन जालें गोंयभर एक अवेरनेस कॅम्पेन चालू जाल्यो 2 ग्रूप आशिल्ले एक वन लेड बाय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी लेड बाय तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर दयानंद बांदोडकर हे आशिल्ले आनी ते दे वॉन्ट टू मर्ज गोवा इन महाराष्ट्र तांचो मेन अजेंडा आशिल्लो गोंयांत महाराष्ट्रान घालपाचो आनी दुसरो जो ग्रूप आशिल्लो जो युनायटेड गोवन्स पार्टी लेड बाय डॉक्टर जॅक सिकेरा आनी हांची ऑब्जेक्टीव आशिल्लो गोंय सेपरेट दवरपा खातीर सो हे दोनूय ग्रुपांनी गोंयभर इतली अवेरनेस कॅम्पेन केल्यो सगळे गोंयभर तांचे सामकें धवळून काडलें आनी गांवांनी वाड्यांनी वचून लोकांक कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो आनी शेवटी 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा ओपिनियन पोल जालो वोटींग जालें ऑलमोस्ट 70-80% कितें तरी वोटींग त्या टायमाचेर जाल्लें आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे हार्डली 34,000 वोटांनी गोंय सेपरेट उरलें जर हांगा थंय कितें जाल्लें जाल्यार गोंय महाराष्ट्रान मर्ज जावपाचें आनी गोंय जर महाराष्ट्रान मर्ज जाल्लें जाल्यार गोंय म्हणजे एक सारको एक सावंतवाडी असो डिस्ट्रिक्ट आसा ओर कारवार डिस्ट्रिक्ट आसा त्या प्रमाणे गोंय एक सादो डिस्ट्रिक्ट जावन उरतलो आशिल्लो आनी गोंयचो आयज आमी जो विकास पळयतात जो हांगा कितें प्रोग्रेस जाला तो आमकां जातलो काय ना हाजे बद्दल खूब डावट आसा इवन जे कोण तेन्ना प्रो मॅजॉरिटी आशिल्ले आनी इवन इन्क्लुडींग चीफ मिनिस्टर तेन्नाचे दयानंद बांदोडकर हांणी सुद्दां हो निर्णय मान्य केलो आनी कितलेशेच लोकांनी मान्य केलें की इट वॉज अ मिस्टेक ती गोंय महाराष्ट्रान घालपाचो प्रयत्न करप आनी ताजे नंतर परत गोंय सुरळीत जालें पूण हो जो दीस आसा हो आमी विसरपाक शकना कारण ह्या दिसा गोंयची आयडेंटिटी जर 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंयांक जर लिबरेशन मेळ्ळें गोंय जर स्वतंत्र जालें तर 16 जानेवारी 1967 हो दीस तितलोच इम्पॉर्टंट आसा गोंया खातीर कारण गोंय सेपरेट उरलें नाजाल्यार गोंयची आयडेंटिटी ना जावपाची आनी ह्या ओवरऑल जे ओपिनियन पोलाचे जे बिल्डअप जालो आनी वेगवेगळी जी अवेरनेस कॅम्पेन जाली तातूंत भितर कितलेशेच लिडरांनी आपली कंट्रिब्युशन दिलें सगळे दोनूय बाजूंनी खूब तरेचे लोक रस्त्यार येवन लोकांक कन्विन्स करून मिटिंगी घेवन हातूंत भितर खुबशे लिडर आशिल्ले आनी तातूंत भितर एक लिडर आशिल्लो जो हार्डली 21 इयर्स ओल्ड आशिल्लो त्या टायमाचेर आनी तो म्हणजे तमालीस बाब कार्दोज
तोल्मादीन कार्दोज हे एक्चुली एक तियात्रिस्ट आसत. त्या टायमाचेरूच तांच्यांनी तियात्र बरोवपाक सुरू केल्ली. त्या शिवाय ते टिचर आनी त्या शिवाय मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे ते गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे स्पिकर जावन गेले. सो अशे तरेचे मल्टिपल रोल प्ले करपी तमादीन बाब कार्दोजा कडेन आमी मुद्दाम आयल्या जाणून घेवपा खातीर की कितें जालें त्या दिसांनी गोंयांत, कशे तरेचें वातावरण आशिल्लें, कशी परिस्थिती आशिल्ली आनी कितलें टेन्शन आशिल्लें की कितें जातलो, रिजल्ट कितें जातलो ताजे बद्दल. कारण एक 2-3 दीस हें कावंटींग चालू आशिल्लें. 16 तारखेक वोटींग जालें, 17, 18, 19 3 दीस कावंटिंगा खातीर दवरिल्ले. फर्स्ट डे जेन्ना कावंटींग जालें तेन्ना जे मर्जरिस्ट आशिल्ले, प्रो मर्जरिस्ट, तांचे म्हणजेच फूल ताका ऑलमोस्ट 10-15 हजाराची लीड आशिल्ली. नेक्स्ट डे जेन्ना कावंटींग जालें ताची लीड आनीक वाडली, ऑलमोस्ट 20-25%. पूण नेक्स्ट डे जेन्ना सांजचे खंय जेन्ना सालसेटीचें कावंटींग स्टार्ट जालें तेन्ना टेबल टर्न जालें आनी थिंग्स कंप्लिटली वेंट इन फेवर ऑफ एंटी मर्जरिस्ट. आनी तेन्ना लीड मेळपाक लागली आनी नेक्स्ट डे ती लीड कॉन्सोलिडेट जाली आनी ऑलमोस्ट 34,000 वोट्सांनी एंटी मर्जरिस्ट जिखले. गोंय स्वतंत्र उरलें आनी सगळ्यांनी सुटवेचो स्वास घेतलो आनी इट वॉज अ बीग रिलीफ फॉर ऑल द लिडर्स हू फॉट फॉर गोवा सेपरेट आयडेंटिटी. तमादीन बाब, कितें आशिल्लें ते दीस, कशें आशिल्लें, तुमकां याद आसा? खरेपणी हांव त्या काळार तरणाटो. हांव लिडर नासलो पूण सारको एक्टीव तरणाटो. तरणाट्या मदें लीड करपी आमचो लिडर कानोयेन डॉक्टर गुस्ताव मोंतेर म्हणून आसलो. वो आमी ताच्या हाता हाल वावुरताले आनी फक्त कांदोळे न्हू, आख्ख्या बार्देजाक आमी भोंवल्या. आमचो ग्रुपूच आसलो सुमार 20-25 तरणाटे. आमी सायकलींनी वेताले आनी ल्हान ल्हान मिटिंगो करताले. त्या काळार व्हडल्यो मिटिंगो जावंक ना जशे परी आतां जायते फावटी जाता. पूण म्हाका दिसता हांवेंनूच आमच्याच ग्रुपान अह्यो तह्यो 100 मिटिंगो केल्यो आसतल्यो. पूण ल्हान ल्हान कांदोळे गेलो, कांदोळे 2 मिटिंगो केल्यो, काळांगूट 3-4 केल्यो. अश्यो सगळ्याक त्यो मिटिंगो जाताल्यो. लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसतालो? लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसतालो. लोक कित्याक न्हू, लोक सांगताले लोकांक गोंय महाराष्ट्रान घालता म्हणून फुडें लोक भियेलो. तांकां दिसलें, लोकांक दिसलें, अदीक करून क्रिस्ती समाजाक दिसलें गोंय महाराष्ट्रान घातलें जाल्यार मराठी आमची भास जातली आनी ताका लागून इम्पोज करतले आनी ते सारके भियेल्ले. आनी त्या खातीर 100% Christian population voted against merger. Hardly 10% non-Christians voted, which gave us that 34,000 lead मेवली. Otherwise it was not possible. क्रिश्चनांनी वोट केले जाल्यार ती लीड मेळची नाशिल्ली. त्या काळार पॉलिटिकल सिच्युएशन पळय कशें आसलें. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो मर्जर जाय म्हणटालो, युनायटेड गोवन आनी महाराष्ट्र गोमंतक पक्ष सरकारूय चलयतालो. युनायटेड गोवन पक्ष ऑपोजिशनान आसलो पूण ते म्हणटाले आमची अस्मिताय आमकां राखपाक जाय, आमकां आमची आयडेंटिटी जाय. देरफॉर दे वर एगेन्स्ट मर्जर. आनी काँग्रेस आसलो. काँग्रेसान दोनूय मतांचे लोक आसले. मर्जरी करपी मर्जरी जाय म्हणपी आसले आनी एंटी मर्जरिस्टूय आशिल्ले. पूण एक्चुअली खरें म्हणजे काँग्रेसीनेच हो ओपिनियन पोल हाडिल्लो. 3 चीफ प्रायम मिनिस्टर जाले. ते अनदर इंट्रस्टिंग स्टोरी. कित्याक ती आनी ओपिनियन पोल न्हू आजून पासून भारताच्या इतिहासान एकूच जाला ना, आनीक जाला. पयलो आनी निमणो सिक्किमान जाला ओपिनियन पोल. उपरांत केला 75 ओपिनियन पोल जाला. पूण हातून जालें कितें की जेन्ना ओपिनियन पोल दिलो भारतीय सरकारान लोकांक सांगलें तुमी डिसायड करा गोंय वेगळें उरचें. वो तेन्ना सुद्दां खूब डिबेट जाले खंय न्ही, कोणा वोटींग रायट्स मेळचे, इवन गोंयच्या भायल्यांक येवपाक खूब तरेचे. नो पूण तें दिवंकूच ना म्हणटा. तें दिवंकूच ना. जे वोटर लिस्टार आसले तांकांच वोट करपाक दिले. पूण जे सुवातेर गोंयकार आसले, बॉम्बे म्हूण, कर्नाटका म्हूण, सगळे आयले.
सगळे सपोर्ट दिवपाक लागले कित्याक जायते लोक नाशिल्ले आमचे तांकां. थंयसर कामाक आसले, वावर थंय करताले, जॉब थंय करताले, पूण गोंयांत तेंचे वोटींग तेन्ना घातले. बॉम्बेचे गोंयकारांनी खूब कंट्रिब्युशन केलां खूब हय. इवन तियात्रिस्ट प्लेड अ बीग रोल. या आतां तियात्रीस त्या काळार मिटिंगो जेन्ना जाताल्यो आमच्यो, थंयच्यो तियात्रीस हेच्या वयर मर्जर कित्याक जावचें न्हू अशीं कांतारां गावन ते लोकां मदें जागृताय हाडटाले. तुमी केल्या म्हण आयकल्लें आमी. हय आमी केल्ले, पूण आमच्या याद आसा कितें? बार्देजानूच पूण आमी अदी करून कितें करता, उल्हास भुयान पळय गीत गायलेलें, मनोहर सरदेसायाची ती कविता गोंयच्या म्हज्या गोंयकारान, तें सगळ्यांच्याच तोंडान जालें. आमच्या तरणाटेपऱ्यान ते मेन गायन गायताले वयता थंयसर. बिलींग आशिल्लें लोकांक. हय सारकें. म्हणटकूच हेका लागून इलेक्शन जेन्ना जालें आनी वोटींग जेन्ना जालें तेन्ना टेन्शन खूब आसलें. खरेपणी हांव म्हणटा ओपिनियन पोला वखदार गोंयकारां मदें सारकी फूट पडली. रिलिजियस डिसहार्मनी म्हणजे एका वदान हिंदूच सगळे एका वदान गेले, क्रिस्तांव सगळे एका वदान गेले. भोव थोडे हिंदूज ह्या वदान आसले. इवन हिंदू लिडर्स खूब जाण हय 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 हिंदू लिडर्स अदीक करून ब्राह्मीण समाज एंटी मर्जराचेर आसलो. आनी फायनली हे भाशेन वचत थिंगा कम्युनल डिवायड जाली. कम्युनल डिवायड डेफिनेटली जाली. पूण एक बरें गोंयच्या हितून इलेक्शनाच्या वक्तार कम्युनल डिवायड जाता, पूण इलेक्शन जाल्या उपरांत कित्याक आमचे शेजारी हांगा त्या दिसांनी मातशें कुशीन रावप. पूण इलेक्शन एकदां जालें, मागीर कोणी जिखलो कोण हारलो देर इज नो प्रॉब्लम. मागीर आमी एकामेका बरोबर ती पळय दुस्मानकाय आहा ती मनान घेवन रावना. त्या खातीर हांव जाल्यार म्हणटा गोंयचो समाज वेगळे भाशेन हेरा समाजा भाशेन न्हय, हांगासर आमचे मदें आनी हिंदू आनी क्रिस्तांवा मदें जरी एका खिणांक तांचे मदें इल्ली दुस्पट जाल्या, पूण रोखडीच ती कम्युनल हार्मनी परतून तेणी जिन्सां भितर म्हाका ती आसा. हय आमच्या जिन्सानूच आहा. करेक्ट. आतां तूं सांगतालो वोटींग सुरू जालें नॉर्थाक, मेजॉप सुरू जालें नॉर्थाक, पेडणेच्यान सुरू जालें. पेडणे तांचो बालविकल्लो आनी हय. पूण स्वत मानचो नाय, पेरणे जी महाराष्ट्रवादी गोमंताक हजारांनी लीड घेताले तेंच्या इलेक्शनाक, ह्या इलेक्शनाक तेंची लीड देंवली खंयच्या ओपिनियन पोलाच्या. म्हापसा वॉज महाराष्ट्र गोमंताचो किल्लो खरेपणी, आनी म्हापसा सदांच महाराष्ट्र गोमंताक जिखताले. ओपिनियन पोला वखदार ते जिखोंक ना. ओपिनियन पोला वखदार म्हापशां सुमार 25 मतां सुबेज पडली एगेन्स्ट द मर्जर. हितून कितें दाखयता, जे पळय आमचे हिंदू भाव आसले जे आदीं महाराष्ट्रीय गोमंताक पार्टीक वोटींग करताले, पूण जेन्ना गोंयचो प्रश्न जालो, गोंय महाराष्ट्रान घालप, तेन्ना कांय बरे मनीस तेंची मनां बदलून पार्टी लायन्साचेर तांणी वोट करूं ना. फेवर ऑफ गोवा. हय. आनी आमचो फुडार चिंतून तेणी इंटेलिजंट म्हणपाचें. हय. आनी हे सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालना. पूण जालें कितें, नॉर्थाक महाराष्ट्रीय गोमंताक पार्टी एकदम स्ट्रॉंग आसली. त्या खातीर पयल्या दिसा ते लिडींग आसले, दुसऱ्या दिसा ते लिडींग आसले. दुसऱ्या दिसा आनी कशें जालें तें पळय, मेजॉप सावथाच्यान येयले, सालसेतीक हात लायलो ना. सावथाच्यान येयले तें जाल्या उपरांत सुरू जालें हेंकां सारको ऑफकोर्स कांदोली कालांगूट एंटी मर्जर. नो सेलेब्रेशन जायना, लीड तेंची आसली. तांणी सेलेब्रेशन सुरू जालें. त्या दिसा कितें ते हें करतना आमी सगळ्यांत लागीं तेन्ना रेडियोय नासलो. आमी 10-15 यूथ बसताले एकेशी आनी आयकताले. ते रेडियाचेर येता पळय तेंच आयकप आसलें आनी कांय नासलें. थंयसर आमचे ते एक हिंदू आमचो फ्रेंड तो, पूण तो मर्जरिस्ट जाणटो, तो येयलो आमचेशी. आमी बसल्या थिंगा. आरे कित्याक तुमी आनी बसता? जालें तें. गोंय गेलें महाराष्ट्रान. कितें तो म्हणलो 2 वा 3 पेटी उरल्या उकडपाच्यो.
तेकाय खबर ना कितें उरलां पळय तें आनी आमकांय खबर ना खरें सांगपाक आमकां ते रातीक झेम ना कित्याक आमी गेले म्हणून सालसेतचो इतलो पावर आमी केन्नाच चिंतले ना म्हणटकूच जेन्ना सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजप सुरू जालें दॅट इज आगासाई थंयसर पयलो मार बसलो सायजेबल सांत आंद्रेतान मागीर मारगांव गेले नावेली गेले बेनावली गेले कुडतोरी गेले मागीर वास्को गेले ह्यो सगल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय मार दिन वाडत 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 निमणे 34,000 आमकां लीड मेवली खरें म्हण त्या पासून हांव जायते फावटी आदीं उलयतना पासून सांगलां हांव सालसेतचे पोरजेक सलाम करता कित्याक त्या काळार ते नागरीक जरी तर सारके एकवटान रावंक नासले जाल्यार घडये आमकां हे दीस पळोवंक मेळचे नासले पूण एक ओपिनियन पोल जालो आनी जायती पयली दुस्मानकाय जाली मागीर एक सातिस्फासांव कितें जालें की गोंय संघ प्रदेश उरलो दॅट फूल वॉज फॉर मर्जर एंड 2 पानां वॉज फॉर किपींग द युनियन टेरिटरी आतां युनियन टेरिटरी उरल्या उपरांत एक फुडाराक आशा आहा की ही स्टेट जावं येता पूण मेन जे संकश आमचेर येयल्लें की गोंय महाराष्ट्रान घालून एक धाकटुलो महाराष्ट्राचो जिल्लो जावपाची शक्यताय आसली आयज आमच्या लागीं आख्खो सरकार आसा जायत घडये तशें जाल्लें जाल्यार 4 वा 5 आमदार आसतले आसले आनी तितूनच आख्खें गोंय हें जावपाचें एक कलेक्टर आख्खें योग SP आसपाचो योग कलेक्टर आसपाचो आनी आख्खें गोंय चलोवपाचें पूण तें जांक दिलें ना ही एक बरी गोश्ट आनी जे पळय फुडारी आसले तांकांय तूं जशें पळय सांगतालो हे पळय आमचे मर्जराचे फुडारी आसले तांकांय उपरांत दिसलें की हें तेन्ना आमी चिंतालें तें जालें ना तें बरें जालें कित्याक जालें ना तें बरें जालें की जाल्यार तांकां पयले मंत्री जावंक मेळचें नासलें आयज जे हांगासर 14 मंत्री आहा तेन्ना सुरवातेक फकत 3-4च आसताले पूण हे मंत्री थंयसर पर्यंत एकलो पासून जावपाक शक्य आसची नासली कित्याक आमी एक धाकटुलो जिल्लो ह्यो कलेक्टर आनी एक SP आमकां सगल्यांक पळयतलो आहलो आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आहा आमच्या हातांनी आमचो उखल करप हें फकत घडो येता जरी तर तूं दुसऱ्याच्या ताब्यान नाय आनी जेन्ना हें डिसिजन जालें युनियन टेरिटरी उरली आनी उपरांत तो प्रोसेस सुरू जावन राजभास जाली आनी मागीर स्टेट जाली म्हणचेंच आमी सगळ्या गोंयकारांनी गोंयचो उखल करूंक आमच्या हातांनी घेतलो आतां करप्शन वाडलां हें वाडलां तें वाडलां दॅट इज हॅज बिकम ए पार्ट ऑफ लायफ वीच इज नॉट गूड पूण दूख भोगता व्हडली म्हाका जाली एक दूख भोगता कित्याक जॅक सिक्वेरा वॉज द लिडर आनी ऑफ एंटी मर्जर बांदोडकार वॉन्टेड टू मर्ज गोवा मागीर तो हें जाला मागीर ताणें मानून घेतल्या पूण बांदोडकाराचो पर्यंत पुतलो घातलो पूण जॅक सिक्वेराचो कोणें आजून पर्यंत घालो कसले पॉलिटिक्स ही पॉलिटिक्स कित्याक काँग्रेसाचो तेन्ना पळय प्रेजिडेंट आसलो कितें नांव तेजें पुरुषोत्तम काकोडकर तो म्हणटालो आपणें हाडला हें एक्चुअली सक्सेस एज मेनी फादर्स म्हणटा तशें खूब जाण म्हाका दिसता आतां करतात की तो काँग्रेसमॅन आसलो सो तेका काँग्रेस दिल्लीच्या फुडाऱ्यांशी एक्सेस डायरेक्ट आसलो हो दुबाव नासताना ओपिनियन पोल हें करपाक ताजो विरोध आशिल्लो पूण जिखपाक लोक आसपाक जाय तुज्या बरोबर लोकांक कन्विन्स करपाक गांवांनी वचपाक आनी त्या काळार काँग्रेसा बरोबर लोक ना काँग्रेसा बरोबर ना कित्याक लोक कन्फ्यूज जाल्ले तातूंतले थोडे मर्जर म्हणटाले थोडे इवन म्हाका दिसता अप्पर कास्ट
जो फॅक्टरी जर वय वय तें आहलें बहुजन समाजाचे ताका दिसतालें की ताचे बद्दल दुबाव आशिल्लो म्हणूनय तें जालें. पूण फायनली हांव आजून पासून म्हणटा आयज ओपिनियन पोल फाल्यां आमी सेलेब्रेट करतले. पूण एक सरकारान विचार करूंक जाय. 2 गोश्टी. पयले सुवातेर आयचो जो दीस आसा म्हणजे 16 जानेर पळय दीस आसा तो सरकारी पाटलेर समारंभाक जाय. ओके. कित्याक तो दीस म्हणचेच गोंय जल्मान येवपाचो दीस म्हणटा हांव. एक्झॅक्टली. नाजाल्यार इट वूड हॅव बीन एज जिल्लो इक्वली इम्पॉर्टंट एज लिबरेशन डे. कित्याक नाजाल्यार लिबरेशन धरून कसलो फायदोच नासलो. म्हणटकूच एक हें आमच्या सरकारान अजून पर्यंत जायना. अजून जायना. ऑफिशियल पातळीचेर ताजो जायना प्रोग्राम जायना आनी ताजो पुतळो जॅक सिक्वेरा. आतां जॅक सिक्वेराचे जायते पुतळे घातल्यात पूण प्रायवेट लोकांनी. कालांगूट पासून आमी ताजो पुतलो घातला. पूण लोकांच्या हितून सरकारान न्हू. म्हण म्हाका दिसता जशे परी भाऊ साहेबाचो पळय पुतलो घातला त्याच प्रमाणे ते आतां ते हेचो पुतलो घालपाक जाय. आनी तेन्नाच की म्हाका दिसता डिमांड आसा कितली वर्सां पासून चालूच आहा. खंयचेच गव्हर्मेंट इतले वर्सां काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें ताणें कांय केलें ना. काँग्रेस कोण नासलें कित्याक काँग्रेस हें आशिल्लें तांकां कितें आसलें क्रेडीट दिवपाक नाका आशिल्लें. हय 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 क्रेडीट दिवपाक नाका आसलें. आनी त्या कारणाकूच लागून आनी मागीर कितें जालें जेन्ना पळय MGP गेली आनी काँग्रेस येयलो 1979 तेन्ना जे लिडर गोंय महाराष्ट्रान वचोंक जाय म्हणटाले ते काँग्रेसान आयिल्ले आनी ते काँग्रेसाचे फुडारी आसले. म्हणून तेंच चिंतप काँग्रेसाचें की एका तें क्रेडीट दिवप ना म्हणून तें तशेंच चलत गेलें आनी आजून पासून कॉम्युनल हाजे खातीर इज इट बिकॉज एक क्रिश्चनाक एक हें दिवपाक जायना अशें म्हणून जायत. पूण एक हांव म्हणटा तांकां तेंच्या मनान कितें आसलें पूण तांकां दिवपाक क्रेडीट नाका आसलें. पूण एक म्हणटा जोरी तर गोंय वेगळें उरलें तें क्रिस्ती समाजाक लागून हातून मात्तूय दुबाव ना. कित्याक 100% क्रिस्ती समाज पयले सुवातेर गोंय मर्जेरा आड वोटींग केलें. भाशेची हें जाली तेन्ना 100% सगळे कोंकणी भाशेक आदार दिलो. म्हणून हें कोणाच्यान विसरपाक जायना. पूण क्रेडीट दिवपाच्या वेळार आमच्या फुडाऱ्यांनी इल्ली तें केलें आनी आजून करता. तें दुखता आजून दुखता. रिकॉर्ड काडल्यार दिसता न्हू. आतां हांव ना म्हणना की पुरुषोत्तम काकोडकारान ताचोय आदार आहा इंदिरा गांधीशी वचोन हें घेवपाक. पूण त्याच बरोबर जॅक सिक्वेरा आनी हेय फुडारी इंदिरा गांधीशी गेल्ले. जॅक सिक्वेरा येयल्या उपरांत ताणें स्टेटमेंट केल्लो इंदिरा गांधी हॅज एग्रीड टू गीव एज ओपिनियन पोल. लेट अस फायट इट आउट इन द ओपिनियन पोल. फुडेपणी हें पळय ताणें हें दिल्लें तेन्ना हांव म्हणना हें क्रेडीट एकाय वयता कोणाक पुरुषोत्तमाक हाडलो तेजो कित्याक तो काँग्रेस पार्टीचो. पूण तूं जर ओपिनियन पोल जिखतलो जाल्यार तुज्या फाटल्यान लोक आसपाक जाय. जर तर लोक तुज्या फाटल्यान ना जाल्यार ओपिनियन पोल जिखोंक शकना. युनायटेड गोवान्सा बरोबर लोक आसलो. 100% क्रिस्तांव आसले त्या शिवाय हिंदूय आसले. आनी ओपिनियन पोलाच्या वक्तार आनीक जायत्या हिंदुआंनी जे मे बी आदीं MGचे आसले तेणी पर्यान एगेन्स्ट मर्जर वोट केलो आनी गोंयची अस्मिताय सांबाळून दवरपाक आदार दिलो हातून दुबाव ना. आनी एक इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे ओपिनियन पोल जालो त्याच वर्सा परत इलेक्शन जालें न्ही असेंब्ली इलेक्शन 67 आनी म्हजें म्हणजे परत MGP सरकार येयलो. सरकार कशें कितें लोकांचें न्हू तेन्ना जे पळय आमचे पळय हें आसा कितें तें कॉन्स्टिट्युएन्सीस आहा एंटी मर्जर जे पळय आहा ते कॉन्सन्ट्रेटेड आहा 10-12 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. आनी ते शिवाचो म्हाका दिसता लोकांचो सामको डायरेक्ट हें आसलें त्या टायमार. ते कितें आसलें न्हू चडश्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी जातून हिंदूंची मेजॉरिटी आसली. आनी हिंदूंची मेजॉरिटी आसल्यार MGP पक्ष हिंदुवांचो पक्ष अशें जावन गेलें. आदीं गोंयांत पुर्तुगेज आसतना जायते
लोकांकूय त्रास सोदचे पडले अदीक करून आख्खो बहुजन समाज MGP बरोबर रावलो आतां एड्युकेटेड हिंदूज ऑल वेर नॉट विथ बहुजन विथ बांदोडकर दे वेर विथ काँग्रेस आनी सम वेर विथ युनायटेड गोवन्स ऑल्सो पूण जशें तुका सांगलां हांवें की हो डिवायड जो जालो आनी हांव तुका केदो सांगतालो डिवायड जो पळय जाता तो इलेक्शनाच्या वक्तार जातालो हांवें युक्तियात पासून बरयल्लो जाचें नांव आमी सगळे एक आनी एक्झॅक्टली पयल्या इलेक्शनाक कितें जालां ओपिनियन पोलाक न्हू पयल्या इलेक्शनाक कशे आमचे फुडारी वोट मागताले पळय 1963 या पयल्या पळया आमचो पक्ष हिंदुवांचो पक्ष तुवें हिंदुवांकूच वोट दिवंक जाय हे युजीचे वयताले पळया आमी क्रिस्तांव तुमी वोट क्रिस्तांवांकूच दिवंक जाय आनी हे भाशेन तें पळय तेन्ना हें जालें पासून हे कम्युनल जालें तें पूण अजापाची आनी बरी दिसता ती वच इलेक्शना उपरांत आमी परतून हिंदू क्रिस्तांव सारके मिसळ जावन एकामेका बरोबर बरो वेव्हार करताले आंतून दुबाव ना दॅट इज द स्पेशलिटी ऑफ गोवा या स्पेशालिटी युनिकनेस ऑफ गोवा या आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता आजून पासून गोंयांत आमच्या जशे भायर रायट्स जाता जे रायट्स जाता कॉमनल डिसऑर्डर जाता ते आजून पासून आमच्या गोंयांत ना हाचें कारण आनी हाचें श्रेय म्हणटा तें गोंयच्या समाजांक दिवपाक जाय हिंदू तसो क्रिस्तांव समाज कारण तेच न्ही गोंयची आयडेंटिटी वेगळी कितें जाय आशिल्ली कारण गोंयचो जी भूगोलीक इतिहासीक कल्चरली गोवा वॉज डिफरंट दॅन अदर स्टेट बिकॉज 450 years पोर्चुगीज रूल्ड गोंयकारांक कितें दिवपाक जाय तें सगळ्यांक दिलें ना फॉर एग्जाम्पल एज्युकेशन इज मोस्ट इम्पॉर्टंट कितलीं इस्कॉलां आहलीं पुर्तुगेजाच्या काळा टायमार पूण जेन्ना लिबरेट जालें महाराष्ट्राच्या गोमंतक पक्षाचें हें जालें दयानंद बांदोडकार चीफ मिनिस्टर जालो ताणें पळय इस्कॉलां घातलीं बरोबर गांवांनी 2-2-3 पर्यंत इस्कॉलांत इन थावजंड्स मराठी जावं कोंकणी जावं कितें जावं पूण इस्कॉलां घातलीं तें साधन सो हें पुर्तुगेजान केलें ना आनी पुर्तुगेजान जें कितें केलें तें फकत एलायट लोकांक ग्रेस्तांक आनी त्या पासत बहुजन समाज केन्नाच पुर्तुगेजा बरोबर नासलो आनी जे लोक तेन्ना इलायट म्हणून पुर्तुगेजांचे आपली पदवी चलयताली तांकां ते काँग्रेसान आसले थोडे युनायटेड गोवन्सान आसले ताका लागून आख्खो बहुजन समाज महाराष्ट्रावादी रावलो आनी दॅट वॉज द बिगेस्ट हें महाराष्ट्र गोमंतकाचें बरें नशीब कित्याक तांकां लागून ते जिखतच रावले लुकींग बॅक तुमकां आतां कशें दिसता की आफ्टर विनींग ऑफ ओपिनियन पोल गोंय सेपरेट उरलें आनी आतां गोंयची फुडली चॅलेंजीस कितें आतां सेपरेट आयडेंटिटी जाली सगळी जालें आतां तुमच्या हाचे प्रमाण तुमी युआर एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन यू हॅव प्लेड अ लॉट ऑफ डिफरंट रोल्स तुमकां गोंय कशी उरली जाय फाजे फुड्या आतां पळय तेन्ना आमी म्हणटाले गोंयची अस्मिताय सांबाळपाक जाय आनी तेका लागून ओपिनियन पोल जिखले आनी निमणी स्टेटूय जाली गोंय सेपरेट स्टेट जावन गोंयकारांच्या हातीन पडलें आमी ताची अस्मिताय आयडेंटिटी सांबाळूंक जाय म्हणून आमच्या पॉलिटिशियनी आमकां फटयले एक पयले सुवातेर दुसरे सुवातेर जे पळय नॉन गोवन्स गोंया आयले तातूंत आमची अस्मिताय हें डायल्यूट जावंक लागली आतां तूं पळयशी जेन्ना पळय ओपिनियन पोल जाल्लो तेन्ना 60% हिंदूज आसले 40% क्रिश्चन्स आसले आयज तूं पळयशी इट इज 25% क्रिश्चन्स 75% हिंदूज गोंयकार वाडोवंक ना हिंदूज वाडले जे पळय सगळे महाराष्ट्रा गुजरात म्हणजे कर्नाटका हे सगळे आनी हांगासर तेणी आतां इतलें हें जालां की त्या खातीर आमी आमची आयनी अशी जाली की आमी एक आमची आयडेंटिटी आमी प्रिजर्व करून दवरता त्या टायमाचेर आतां आमी इंडिपेंडंट आसा आमी डिसिजन घेवपाक शकता पूण आमची आयडेंटिटी डायल्यूट जावपाक लागली कित्याक डायल्यूट जाली आनी आतां पळय हें आहा सांगता त्या प्रमाणे आउट ऑफ द 15 lakhs almost 5-6 lakhs आर नॉन गोवन्स
आनीक 10 वर्सांनी ते वाडटले येस आनी फाल्यां जायत घोडी गोंयान इवन आमचे हितून सेक्रेटरिएटान गव्हर्मेंटान तांचे मनीस बसतले हितून दुबाव ना पूण एक गरजेचें आमी तें एक जालें दुसरें म्हणल्यार आमी आमच्यो जमनी विकपाक लागले जरी तर तूं तुजी आयडेंटिटी सांबाळटलो जाल्यार पयले सुवातेर तूं तुज्या भाटा बेसाचो धनी म्हणून आसपाक जाय बरोबर आमी कितें केलां आमच्या लोकांनी चड करून आतां ते काडटा आनी भायर वयता येता जमीन विकता चल्ले आनी हे आनी ह्यो जमनी कोण घेता नॉन गोवन्स गोंयकार न्हू कित्याक गोंयकारांक तितले दुडू तांकां दिवपाक हे फावना ते कितले दुडू घेता म्हणटकूच आनीक 25 वर्सांनी गोंय जें आसा आनी जाचे आयडेंटिटी हें करपाक आमी इतले झगडले ते आतां ऑटोमॅटिकली वेगळे भशेन मर्ज भारता भितर मर्ज जावपाचें जातलें जालेंच आतांच पळय आसागांव वयशी जाल्यार गोंयकार कोण दिसना तूं तर हांगा वयर सुमार 1,500 वोट आहा आमच्या वयर थंयसर प्रत्येकान राजकारण्यांनी आपले आपले वोट बँक तयार करून दवरल्या सगळे कडेन सो अशें करून आमी आमची आयडेंटिटी जी आमी झगडून घेतिल्ली सांबाळूंक सोदताले ते आमचे लागीं घडोंक ना आनी हितून गव्हर्मेंटूय जबाबदार आसा गव्हर्मेंटान तर कांय कायदे केलेले जाचे प्रमाणे जमीन विकपाक दवरलेले रिस्ट्रिक्शन्स वय भायले आतां पळय कितें कशें हांगा नॉन गोवन्स वाडले कन्स्ट्रक्शन वाडल्या उपरांत आमकां जाय आसलें लेबर गोंया मेळना सो हांगसरले हाड महाराष्ट्रांतले हाड कर्नाटकांतले हाड पूण जितले तूं हाडटा तें कन्स्ट्रक्शन जाल्या उपरांत तांकां परतून धाडूंक जाय आसलें तें सरकारान केलें ना ते हांगासर कम्युनिदादीच्या जाग्यांनी इल्ले कुडके इल्लिगली बांदून ते रावंक लागले आनी आयज ते आतां आयज ते ओनर जाले आयज गव्हर्मेंट तांकां तांची जमनी दिवपाक दिले आनी इतले जायते फावटी इतलें दूख दिसता तांकां हांगासरूय वोटींग आहा आनी कर्नाटकान गेल्यार ते कर्नाटकानूय वोटींग आहा कित्याक आमी पळयता हांगसरले लोक जे आसा थंयसर जेन्ना इलेक्शनां येता हांगसर बसींच्यो बसी भरून आतां तर कर्नाटका महाराष्ट्र करूं ना आतां ओरिसा झारखंड आतां ते खूब सगळे बिहार सगळे तरेचे पूण दुसरें एक सांगता तेवूय जाल्यार म्हाका म्हाज्या चिंतपा प्रमाणे तांची आमकां गरज आसा गरज आसा कशी की आतां समजया तुका एक गार्डनान काम करपाक जाय एक इलेक्ट्रिशियन जाय एक प्लंबर जाय जाल्यार आमच्या गोंयकार कोण काम करपाक तयार ना मॅन्युअल काम कोणूच करपाक तयार ना म्हणल्यार तेंची जाय पडटा पूण कितें जावंक जाय आसलें आमच्या सरकाराचे जांकां गरज आसा आमकां तांकां तुमी हाडा पूण हांगासर पर्मनंट हें दिनाका तांकां रावपाक तें जावन हांगासर ते आतां व्हडले धनी जाल्या आनी फाल्यां अशें टायम येतलो की आमच्या समजया कोणाक तर एक जमनीचो कुडको जाय जाल्यार पर्यंत तो मेळपाचो परवडपाचो ना इतले रेट सद्या वाडपाक लागले गोंयकारांक कांट अफोर्ड लँड प्रायसीस सो हें रिवर्स आतां जावपाक लागलें पत्तें जालो तेन्ना जे पळय आमचे फुडारी आसले आनी जांचें मन आसलें त्या मना प्रमाणे आमी फुडें गेले ना आनी ते जे कितें चिंताले गोंया विशीं तें जालें ना उलफाटेन जालां आनी आयज ताका आमी रिस्पॉन्सिबल आसा लोकूय रिस्पॉन्सिबल आसा गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आसा सो गोंयची आतां परत एकदां आमी आतां एंड करतना एक हें दिसता की गोंयच्या आयडेंटिटीक परत एकदां थ्रेट तयार जाला हय जालेंच आतां गोंयची आयडेंटिटी इज इन डेंजर इज इन डेंजर कित्याक जितले नॉन गोवन्स वाडटा कितें आनीक एक तूं पयशे जाल्यार जितले नॉन गोवन्स गोंया येवन सेटल जाल्यार तेणी सगल्यांनी आपआपल्या प्रांताचें एसोसिएशन केलां केरळाचें आहा ते केरळा एसोसिएशन आहा कर्नाटकाचें आहा तेंचें एसोसिएशन आहा म्हणजे अशें जाल्ल्या कारणान ते गोंया रावता गोंया शिकता गोंया पोट भरता पूण ते एकठांय जावन आपली जी पयस आयडेंटिटी आहा ती सांबाळटा तशें गोंयकारां मदें जायना गोंयकार ह्या जमनी कडेन ताचो एक नातें आसपाक जाय कमिटमेंट अटॅचमेंट तो दिसना आनी तशें जर जाय जाल्यार मागीर
गोंय व्हरपाचें ना, ना गोंय वचपाचें दूख ना, जावपाचें ना आनी गोंय म्हूण आसतलें तितून गोंयकार आसचें ना, गोंय म्हूण आसतलें पूण तातूंत गोंयकार आसचें ना. तरी पूण आतां कितें उरलां तें पुणें सांबाळपाक आमच्या सरकारान उपाय घेवपाक जाय. कितें करपाक जाता? आतां तूं पयशे जाल्यार जमनी विकप जाता सगल्यो भायल्या लोकांक, तितून मिनिस्टर भागीदार आहा, तातूंत MLAs भागीदार आहा, म्हणजे तुमीच हाडटा तांकां. ते लँड डिलर जाले सगळे, MLAs म्हणटा मोठी लँड डिलर जाले, लँड डिलर जाले ते, आनी त्या खातीर हें ओदीक फास्ट डिसइंटिग्रेशन जाता गोंयकारपणाचें. म्हाका दिसता हाका तांकां हाडायतलो कोण? हे MLA आमीच निवडून दिता. हय तेच जाता आनी ते मागीर आपल्याक जाय तें करता. आनी ते लँड कन्वर्जन सद्या गोंयांत चालू आसा, ज्या प्रमाणाचें चालू आसा. हय आतां तेतूच कंट्रोलूच ना कांय. सरकारान तो हेचो टावन प्लॅनिंगाचो एक्ट चेंज केलो, आनी ते एक्ट चेंज केल्या उपरांत आनी कितल्याच फाटान कन्वर्शन करून सोडलें, स्केल लँड कन्वर्जन. म्हणटकूच हितून आमच्या फुडाऱ्यांक, मंत्र्यांक म्हूण, आमदारांक म्हूण खरो गोंयचो मोग आसा. गोंयची अस्मिताय सांबाळपाची तांकां मातपणी प्रयत्न करपाची उमेद आसा. तांचे जर बिहेवियर पळयत जाल्यार तांकां खंयच दिश्टी पडना की गोंय सांबाळपा खातीर ते कितें प्रयत्न करता, आनी वयल्यान ते गोंय काबार करपा खातीर प्रयत्न करता. ही दुखाची खबर, ही दुखाची खबर. सो लोकांनी कितें तरी हें करपाक जाय न्ही, जे कोण तांचे वोटर आसा. आतां कितें आहा न्हू, तूं म्हणटा वोटर आसा, ह्या पक्षान निवडून येता आनी थोड्या तेंपान काडटा आनी दुसऱ्या पक्षान वयता. लोक विचारता? लोक विचारिना, कित्याक लोक जाणा. पूण तुका सांगता, बांदोडकाराच्या टायमार एकदां हें जाल्लें, हें स्प्लीट जाल्लें. कितें हेचे MGचे थोडे आमदारांक ओडून काडलेले, सरकार उडोवपाक बांदोडकाराचो. तेन्ना आमचो वालेंत सिक्वेरा फ्रॉम कांदोली वॉज द कालंगूट MLA, आनी तो तितून आसलो. तो बांदोडकाराक गेल्लो हेल्प डिफेक्शन. कितें पळयतलो लोकांनी वचोन तेच्या घराचेर फातर घालून ताका, तेन्ना तें. पूण आयज तें घडोना, परिस्थिती बदलली सगळी आतां. आयज सारकें सत्कार करतात, सत्कार करता आनी कितें जालां. सो आमची व्हॅल्यू सिस्टम बदलल्या, सारकी पिड्या जाल्या. आमची हें गोंयचे बद्दलचो मोग आनी म्हाका सेल्फ इंट्रस्ट चड वाडला. सेल्फिशनेस चड वाडला. प्रत्येक जाण आपल्या पुरतो विचार करता, गोंयची पाड पडून बाकीचे कांय कोणाक पडून गेले ना. इतली आमी सेल्फिश जाल्या. सारकें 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 सारकें. तो मारीस बाब तुमचे कडेन उलोवन खूब बरें दिसलें. तुमचे इनसायट्स, तुमी जे कांय गोश्टी सांगल्यो, आनी खास करून जे गोंयांत सद्याक जी परिस्थिती आसा ताजे बद्दल तुमी जे पळय कॉमेंट केले ते खरेंच कोणाचे दोळे उगडटा जाल्यार पळोवया, खास करून गव्हर्मेंटाचे. कारण इतली सद्याक गोंयची परिस्थिती, जें गोंय सांबाळपा खातीर येदो व्हडले ओपिनियन पोल घेतलो, कितलेशेच लिडरांनी आपली कंट्रिब्युशन दिलें, खूब त्रास काडले आनी गोंयची आयडेंटिटी सेपरेट दवरपा खातीर प्रयत्न केले आनी फायनली गोंय सेपरेट दवरलें. पूण आतां आयज जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आयज जर डॉक्टर जे सिकेरा आशिल्लो जाल्यार तो आपल्या कपार हात मारपाचो की बाबा आपणें कित्या खातीर हें गोंय सांबाळ्ळां आनी कित्या खातीर आपण सेपरेट दवरपा खातीर इतले प्रयत्न केले. कारण गोंयची आयज हळू करून आयडेंटिटीच ना जावपाक लागल्या. जी गोश्ट ताणें सांबाळिल्ली ती गोश्ट ऑटोमॅटिकली दिसान दीस आमी, आनी ताका जबाबदार आसा आमचें सरकार आनी आमी बीन टू सम एक्सटेंट. सो हें आतां गोंयची आयडेंटिटी हाजे फुडें जें कितें उरलां, तशें समाधीन बाब सांगता, तें आमी कशें सांबाळटले तें आतां म्हाका दिसता आमी बसून विचार करचो पडटलो आनी कितें उरलां तें आमी सांबाळपाचो प्रयत्न करया. थँक्यू व्हेरी मच समाधीन बाब. तुमकांय देव बरें करूं, कित्याक तुमी मुद्दाम हांगासर येयले आनी म्हाजो ओपिनियन एक्सप्रेस करपाक म्हाका संदी दिल्ली देखून हांवूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पळयता तेव्हा डिजिटल गोवा.